हॅलो गाईज, गुड मॉर्निंग. कशी आहात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरीच असतली. तर वेलकम करता तुमचं माझ्या चॅनलाच्या जेचे नाव असा गोवन गर्ल ब्लॉग्स. तर परत एकदा खूप दिसांनी ब्लॉग शूट जाता कित्याक ते बीन आयज हांव घरा आसा म्हणून आयज हांव कॉलेजीक वचूंक ना. असायनमेंट फ्रेंड्स इतले पेंडिंग आहा न्हू की म्हाका टायमूच मेळना. अप डाऊन करता आसतना अर्दो टायम म्हाजो काबार जाता म्हणून म्हटलें आयज मातशें बेगीनूय उठला हांव. आतां जातली 8:30 बीन, 8:30 न्हू 9 बी जातली. सो म्हटलें उठया आनी पयलीं वचून आतां तोंड धुता. तोंड अजुनूय धुवंक ना. तोंड धुल्या उपरांत वचून मागीर बॉन्ड पेपर घेवन येता स्टेशनरी वचून आनी मागीर असायनमेंट करपाक बसता. आनी आयज तुमकां रेसिपी दाखयतलें. ती फुडेंच मागीर पळोवया की कसली रेसिपी पळय ती. तर फ्रेंड्स आतां तोंड बीन धुवन जाल्यार आतां वयता आनी वचून पयलीं म्हाका बॉन्ड पेपर जाय पळय न्हू ते घेवन येता. चाव बीन कांय घेवना, मागीर येता आनी मागीर चाव घेता कित्याक आतां ऑलमोस्ट 9:13 जाली. तर चला आतां या. आतां येयला फ्रेंड्स तांदूळ घेवपाक लागून. तांदळाची एक पोती घेता आनी बॉन्ड पेपर बीन घेतले. आतां येयले घरा आनी आतां घेता च्या. आयज आसा रोस ऑमलेट, कुटी चाव आनी पाव आनी चपाती. तर आतां खाता. येयले वचोन हांव शॉपार बीन आनी तांदूळूय घेवन येयले सोमते. ताका आमचे तांदूळ हाड म्हणून सांगलेले मम्मीन, तेय घेवन येयले. आनी आतां इतलो जालो आनी हांगासर अशी 2 पेजी बरोवन जाल्या म्हाज्यो. आनी बाकीचो बरयता आतां चडचडीत. एक तरी असायनमेंट आयज हांव कवर करतलें. मागीर सांजचो म्हाका दुसरो बरोवंक जाय. ट्युशन घेता आसतना दुसरो बरोवपाक घेतले मागीर. तर फ्रेंड्स आतां येयला नुस्तेकार. आमचे बल्लू नुस्तेकार येयले काय धांवत येता कित्याक ताका नुस्तेकार उडयता कितें. आनी आतां घेता हांगा सुंगटां. तर फ्रेंड्स वोदे घेतलेली ती सुंगटां हांवें उजरोवन घेतल्या. तुमी पळोवंक शकता हांगासर ती तांबडी सुंगटां ताका लागून अशी तुमकां दिसता, वायट न्हू. आनी हांगा घेतल्या लसूण, आलें, कांदो कट करून, मिरसांग, टोमॅटो, कोरियंडर अशे आयटम्स घेतल्या कोळंबी भात करपाक पालकाचो. आनी हांगासर हांवें घेतल्या मसाले, गरम मसालो, चिली पावडर, ऑरिगेनो, कोरियंडर पावडर, पेपर पावडर, जिरा पावडर आनी हल्दी पावडर, हे आले लसूण पेस्ट. हे सगळे आतां प्रॉन्सांनी घालता आनी ताका मॅरिनेट करून घेता वेवस्थीत तरेन. आनी मागीर मातसोकूच दवरता मॅरिनेट जावपाक. मागीर ताका बरें लागल्या उपरांत ते बरें लागतलें शितान हे जाल्या उपरांत. आतां घातला हांवें 1 चमचो मीठ. सुंगटांची क्वॉन्टिटी पळोवन मीठ घालपाचें. पयलीं मीठ घातला जाल्यार मागीर घालपाचें ना सुंगटांक, म्हणजे थोडी पयलीं लायता मीठ ताका लागून सांगता. हांगासर पालक लायला हांवें. एक्चुली म्हाका डॉक्टरान सांगला ग्रीन भाजी खा म्हणून. ताका लागून हांव आतां जितले ग्रीन भाजयेन कितें करूंक मेळटा पळय न्हू तशें ट्राय करता. म्हणून म्हटलं आयज वेगळे तरेन मातशी एक हे रेसिपी हे करता, सो तुमकांय दाखयतलें. थोडीच पालक घातल्या आनी थोडी हाती काडून थेयला पळय. आतां ही थोडीच घालता आनी हेची ग्रेवी करून घेता. थोडी जाणां कुकरानूय करता कोळंबी भात आनी थोडी जाणां तोपानूय करता. सो आतां आमी तोपान करता. तेल घेतला हांवें, तितून घालता ते लसूण घातल्या उपरांत घालया हे आलें. आनी म्हाजे कडेन हांगा कॅमेरा धरूंक कोण ना ताका लागून आतां घालता आलें. आनी हे मातशें बरें तळशिले काय हितून घालया आमी आतां कांदो असो उबो चिरूंक जावो आनी घालूंक जाय. सो आतां घातलो कांदो आनी कांदो बरो तळसूंक दिवया. हो सगळो घालता आतां हांव आनी तळशिता एकदां. मागीर मातसो धवो जालो काय ना तेन्ना मागीर ते बाकीचे घालप. तेच्या पयलीं मिरसांग घालया आमी. एक थोडी जाणां घालिना ती स्कीप करूं येता, पूण हांवें तिखसाणीक लागून मातशी घातल्या कित्याक आमकां मिरसांग मातशी तिखट जाय. सो आतां हे करून घेता. मातशे तांबडे जायसर रावता कांदो. आतां हांवें हांगासर एक घेतला मॅगी क्यूब, तो घालता फोडून आनी जिरे घातला इल्ले कित्याक जिरे घातले काय रायसाकूय बरी टेस्ट येता. ताका लागून जिरे घातला, म्हाका आवडटा म्हणून. तुमी स्किपूय करूं शकता. तर आतां हे सगळे जिरे तळसूंक जाय म्हणून मातसो आनी एकदां परत दवळटा. आनी आतां घालता टमाट घातले काय मातसो तोगोत तळसुवप कित्याक मागीर ते उदका वांगडा शिजतात. ताका लागून मातशें तळशिल्यार जाता. आतां म्हाजें मातसोकूच तळसून जालें. तुमी पळोवंक शकता. आतां घाली आमी सुंगटां जी मॅरिनेट केल्ली पळय न्हू ती सुंगटां आतां टमाटाक आनी हे कितें आहा पळय न्हू भाजला ते ताका एड करता. आनी सुंगटां मातशी आतां हे जावपाक तळसुपाक दिवपाची. मागीर रायस घालपाचो. हे आतां मातशी हांव तळशिता आनी मातसो सुंगटांचो कलर चेंज जालो काय ना कोणी मागीर तितून रायस एड करपाक जाय. सो आतां ही पयलीं दवळून घेता बरी.
मातसो मातसो चेंज जाता पळय तुम्ही कलर पळोवंक शकता सुंगटांचो जशी ऊब लागता तशी चेंज जाता. आता ॲड करता ही ग्रीन पालकाची ग्रेवी जी केल्लेली पळय न्हू ती आणि परत एकदा दवळून घेता सो दॅट तांकां सगळ्याक लागतली सारकी. तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर आता हितून इल्लें हांवें उदक ॲड केलां आणि ते ग्रेवीन हे शिजपाक दिले आणि आता घालता तितून कोथमीर. ह्यो आता ॲड करता रायस ॲड केल्या उपरांत मातसो दवळपाचो आणि उदक घालपाचें भितून. आता उदक घालया, चवी पुरता मीठ घातले आणि आता मीठ उदक घातले आणि खतखतूंक दवरया आणि आपण रेडी जातलो. मातशे वक्तान मागीर आमी पळोवया येवन. तर तुम्ही पळोवंक शकता फ्रेंड्स असो सडसडीत पालक कोळंबी भात आमचो रेडी हा आणि फास्टूय जाता तो. आता आमी जेवून घेवया, म्हाका जाय तितलो हांव घेता आणि जेयता कित्याक मागीर ट्युशन हा. A few moments later. बीन बरयलो फ्रेंड्स आणि हांव न्हिदलें मातशें कित्याक आयज आमची लायट नासलेली तेका लागून म्हटलें लायट काय ना वायफायूय चलनासलो आणि मोबायलान नेटूय नासलें तेका लागून न्हिदोवन दिलें. आतां डायरेक्ट ट्युशनाच्या टायमार उठला, आतां हेंचें घेता ट्युशन. आतां जस्ट आमची लायट येयल्या, आतां हेंचें ट्युशन घेता आणि मागीर फुडलें पळोवया कितें आहा पळय न्हू तें. आता जालें फ्रेंड्स हेंचें ट्युशन घेवन आतां हांव चल्लें कामार. पळयात फ्रेंड्स, सो आतां स्टॉक येयला जो म्हाका लावन घेवंक जाय. आतां पयलीं चॅक करता तो आनी वेवस्थीत मागीर लायता, मागीर जालें. हे तितले थोडे उरल्या ते काडटा पयलीं आनी बॉक्स व्हरून उडयता. मागीर मेकळें हांव घालपाक सारकें. हे बॉक्स हांगासर व्हडले दिसता, ते हयशीक दिसता, म्हणजे व्हडल्या बॉक्सान धाडटा न्हू ते सामान तेका लागून. स्टॉक बीन लायलो सगळो, वयर लावंक जाय तो. आतां म्हाजें बाकीचें काम करता वचून. सो फ्रेंड्स, आतां येयलें हांव घरा आनी आयज म्हाका शॉपार जितलो हांवें बारीकसो शूट केल्लो पळय न्हू तितलोच मेळ्ळा. तेच्या उपरांत मातशें बिजी उरलें तेका लागून व्लॉग बी कंटिन्यू करपाक मेळोंक ना. तर आतां येयलें घरा, न्हालें, जेयलें बीन आनी आतां म्हटलें ब्लॉग एंडींग करूंकूच विसरलें, सो तो पयलीं एंड करया. तर हो तसलो आयचो ब्लॉग जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक, शेअर, सबस्क्रायब करा आणि बेल आयकन प्रेस करा. थँक्यू फॉर वॉचिंग.